पवित्र मिसाचे भेटेक सुरवात दिवंक सगळीं उबी रावया आनी गायन गावया आपयल्यात म्हूण आमकां. आपयल्यात म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या मिसाचे भेटेक दोनया उबारून आमची गोरीब काळजां आयज तुका दिता गुपगुपीत दारां उबारून आमची गोरीब काळजां आयज तुका दिता गुपगुपीत दारां आमी चोरलां तूं देव सोडपोत वेदा Zamci doja Wielduka ich mogaco namaskar Aj kurki kurka zamci doja Wielduka ich mogaco namaskar. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. आयच्या नव्यानाचो विशय जेजून दिल्ल्या आपावण्याक पाळो दिवंक बागेवन झुजे वाजा भाशेन शिव वर्तमानाचे दिरादीक परगोडणार जावया. मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजून सजवणेचो वावर फुडें व्हरूंक आपल्या सांगाता 12 शिसांक विंचले आनी तांकां धर्मदूत अशें नांवूय दिलें. ह्या जेजूच्या वावरान न्हूच ताणें यादनिकांक माद भयणीक आनी मोटवाशांक विंचल्यात, पूण आमकांय सोमेस्त लौकिकांक ह्या वावराक हातबोट घालूंक आपयल्यात. ह्या जेजूचे मिसांव फुडें व्हरतना निस्वार्थी जावंक आपसुवार्थांतली पयस रावंक जेजू आमकां हुस्कायता. म्हणटोच न्हूच सोम्यार पूण सोम्या भायर जेजूक परगोटूंक जूय आमी आसांव भोंवतांक आनी वावर कोत्तांव थंय आमी ताका परगोटप होच जावंक जाय आमच्या जिविताचो एक हावेस. हीच चिंतना मनान दवरून कुशे मनान जेजून दिल्ल्या आपोवण्याक स्विकारून शिव वर्तमानाचे दिरादीक परगोटणार जावंक बागेवन झुजे वादाचे विनोदेन जेजूचो आदार ह्या नोवेनांत मागुया. तशेंच दियोसिसाचे मिसनार धर्मा मदें सोडवणेच्या वावरा पासत आनी बागेवन झुजे वाजाची इश्ट इश्टिनी फ्रेंड्स ऑफ सेंट जोसेफ वाज टीम ऑफ एवंजलेशन ह्या वावरा पासत प्रार्थून मागता. तशेंच आयज मिसा भेटेंत वांटो घेतल्या कालांगूट आनी आल्दोना वाराड्या पासत मागुया. भाव भयणीनो, ह्या मिसांत किरीत भाशेन आलिश फेर्नांदीस हाच्या खासगी तेसावा खातीर मागुया. आमच्या भावान आमचे मुखार जी कल्पना दवरल्यात तीच मनान धरून ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पुजवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागेवन सुद्दां सांकवार मारीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो हे खातीर सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवीदार देव आमची गावत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Somia,
Krista takutku, Krista takutku, Krista takutku, sumia takutku, sumia takutku, sumia takutku, sumia takutku. Praratuja. देवा तुझ्या याज्ञिका आणि आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांजे वाजाचे देखीन आणि मोन्यारपणा वरवीं तुवें तुझे पवित्र सोबेकाजेच्या शिमापुऱ्यान पोरचो लायली. तुझ्या चाकरान तुझे देवीक उतर पोरगोडले आणि सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले. तुझे पोरजेतेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मोजतीन आमचो बावार्थ अदीक आनी अदीक वाडय आणि शुभ वर्तमानाची विश्वासी साक्षीदारा आमकां कोर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक. हेब्रावांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. जायती पावटी आनी वेगवेगळे तोरेन मागा प्रवाद्यां वरवीं देव आमचे पुर्वजां कडेन उलयलो. पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. ताका देवान सगळ्या वस्तूंचो दायजी केला. ताचेच वरवीं सगळी प्रितूम रचल्या. तो देवाच्या वैभवाचो परजोल आनी ताच्या स्वयंबाचो सोपून रूपकार देखून आपल्या शक्तिवंत शब्दान आख्खो संवसार तो सांबाळटा आनी पातकाचें मेलेपण काडल्या उपरांत स्वर्गांत तो देवाच्या उजव्याक बसला. जितल्या देवदूतांच्या नांवा परस श्रेश्ठ नांव ताका दायजीपणाचें फावो जालें तितलो तो ताचे परस व्हडतो. आनी खरेंच केन्ना तरी खंयच्याच दुताक देवान तूं म्हजो पूत, आज हांवें तुका जल्म दिला आनी हांव तुजो बापूय जातलो आनी तो जातलो म्हजो पूत अशें म्हणलां जायत. त्या भायर आपल्या मालकोड्याक संवसारांत पाठयतना तो म्हणटा, सगळे देवदूत ताका नमस्कार करूं. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो हे परी. सर्वेस्परा मुखार सोरपोट पडटात सगळे देव म्हणुया. सर्वेस्परा मुखार सोरपोट पडटात सगळे देव. सर्वेस्पर राजवट चलयता प्रितू मुरकुटू दीप आनी जुवे आसात ते सगळे आनंदभरीत जावं. प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सोदरेचे खांबे. जबाब सर्वेस्परा मुखार सोरपोट पडटात सगळे देव. अंतराल ताचे प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची महिमा. सर्वेस्परा मुखार सोरपोट पडटात सगळे देव. जबाब सर्वेस्परा मुखार सोरपोट पडटात सगळे देव. कित्याक म्हणल्यार तूंच सर्वेस्पर, सगळ्या संवसारांत तूंच भोव व्हडतो, सगळ्या देवा परस तूंच श्रेश्ठ. जबाब सर्वेस्परा मुखार सोरपोट पडटात सगळे देव. उद्गाराक सगळीं बी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू म्हणटा, काल बोल्लो आनी देवाचे राज लागीं पावला. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. मार्कू प्रमाणे
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जोआवाक धरून कोयदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. काळ भरलो आनी देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. एकदां तो गालिलियाच्या दर्याचे देगेच्यान चलून वेतालो. त्या दर्यांत शिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे जाळां मारताले, कित्याक ते कारबी आसले. तांकां ताणें देखले आनी जेजून तांकां म्हणलें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशाक धरतात तसले खारवी करतलो. आनी रोखडेच ते जाळां थंयच सांडून ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंयतावन मातसो फुडें वचून जेबेदेवाचो पूत जाकोब आनी ताचो भाव जोआव ओड्यार आपल्यो रांपणी सारक्यो करताले ते ताणें देखले. आनी रोखडेच तांकां आपयले आनी जेबेदेवाक आपल्या बापायक भाड्याक लायलेल्या मानाया बरोबर ओड्यार सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रिच्या भाव-भयणीनो, सिस्टर राणी मारियाची खबर तुमी आयकल्याच. आनी आतां तिच्या जिविताचेर एकल्यान एक चलचित्र काडलां. ताका ह्या चलचित्रा खातीर जायत्यो आडखळी आयल्यो, तरी पूण आपलेच पयशे मोडून ताणें हें चलचित्र काडलां आनी जाता थंय तो दाखयता आनीक आपली येणावळ करूंक वावुरता. आनी ह्या चलचित्रांत आमी सिस्टर राणी मारियाचें जिवीत आमी पळयता. जेन्ना ती त्या नेमलेल्या प्रांतांत पावता मध्य प्रदेशांत, तेन्ना अनीत जाता ती पळयता. आनी अनीत जाता तेन्ना तिची काळीज शिजता. एक एक पावट आपूण मदीं पडूंक सोदता, पूण तिका दुसरे आडायतात. आनी शेकी सिस्टर राणी मारिया त्या गांवच्या लोकांक आपल्या पांयार उबो रावंक वेगवेगळ्यो ट्रेड्स शिकयता. तेन्ना हे जमीनदार जे आसात ते लोकांचे अधिकार चलयतालो, तो अधिकार उणो जाता ते पळयता तेन्ना तांचेर कोंत्र जातात. आनी लोकांचेर कोंत्र जावन न्हय फक्त सिस्टर राणी मारियाचेर पूण त्या कॉन्व्हेंटाचेरूय त्रास दिवंक सोदतात. आनी तेन्ना वडील तिका सांगतात, पळय हें काम तूं कोन्नाका, फाटीं राव. पूण सिस्टर राणी मारिया मानून घेता खरी, पूण जेन्ना लोक तिचेशी येता, केन्ना केन्नाय सकाळ फुडें, केन्ना केन्नाय रातचो, कॉन्व्हेंटाची जिवीत आसा तें तांकां केरीत भाशेन तांकां डिस्टर्ब करता, तेन्ना सिस्टर राणी मारिया आपली आपोवणी वळखता आनी परतून ह्या लोकां खातीर आपलें कितें करपाचें आसा तें करता. आनी शेवट आसा तो तुमी जाणात, तिका जिवेशी मारली. पूण ती आपले कार्य आपूण लोकां खातीर वावुरतली, अन्याय आसा थिंगा वावुरतली म्हणून धीर धरून आसता. भाव भयणीनो, आयज ह्या शुभ वर्तमानांत जेजू आंद्रे आनीक तशेंच जेबेदेवाचो पूत जाकोब आनीक जोआव हांकां आपयता तें आमकां कळटा.
म्हज्या फाटल्यान येयात आनीक हांव तुमकां मनशांक दवरतात तसले खारवी करतलो. हांव तुमकां मनशांक आपल्याशी हाडूंक तुमकां आदार दितलो. आनी जेजू ह्या आपल्या पयल्या शिसांक घेवन उपरांत ताणें 12 एकठांयले, त्याच बरोबर हेर शीस एकठांयले. आमी पळयता 12 ताणें धाडले, त्याच बरोबर 72 जाणांक धाडले शुभ वर्तमान परगटपाक. आनी तांचे उपरांत आमी जाणा भाव भयणीनो, पावलूय आसलो, हेर दियाक नासले, तांणी देवाचें उतर परगटलें. इस्तेवावान आपलें जिवीत भेटयलें. बागेंत पावलू कोरिंथकारांक आपले पयले चिटीन बरोवन अशें म्हणटा की शुभ वर्तमान परगटपाचो म्हाका एक कायदो. खरें म्हणल्यार भाव भयणीनो, बावतिजमा वरवीं आमी जेजूची शीस जाल्यात आनीक जेजूचे शीस जाले म्हणटच आमी जेजूक परगटूंक आमकां कायदो. ती एक प्रिविलेज न्हय. आनी हे आमी कशें परगटतले? हांव पयले सुवातेर आमच्या जिवितांत जेजूचे ध्येय जीवन, जेजूचे व्हॅल्यूज आसात ते जीवन, प्रिती मोगाच्यो, बोगसणाच्यो, आनीक त्याच बरोबर गरजेवंतांक पावपाच्यो. जुयोनीत आसा तुय झुजपाच्यो. आनी हें करतना भाव भयणीनो, बरेच भर आमच्या जिवितांत आडखळी येतल्यो. ह्या आडखळींक आमी भिवची न्हय. कित्याक जेजू म्हणटा हांव तुमकां मनशांक धरतले तसले खारवी करतले. आमी पळयता शुभ वर्तमानांत की जेबेदावाचे पूत रापडी सारके करताले ते थंयच सोडून ते जेजू फाटल्यान गेले. आपले कितें मोन आसलें, आपलो फुडार आसलो, आपले पोटाचे भरपाचे आसले, ते सोडटात जेजू फाटल्यान गेले. म्हणटच जेजू आमकां आमचें कितें आसा, आमचे कितें प्लॅन आसात ते सोडून आपल्या प्लॅना प्रमाणे चलूंक, आपले येवजणे प्रमाणे चलूंक आमकां आपयता. आनी त्याच बरोबर आमी पयले वाचपान आयकलां एब्रेवांक बरयल्लें. प्रवादी वेगवेगळे भाशेन आपले परजे कडेन उलयताले. आतां जेजू ह्या संदर्भान वेगळे तरेन उलयता आनी तो जेजू देवाचो खरो रूपकार कसो येता. आयज आमकांय जेजू आपलो रूपकार जावंक आपयता. आपलो रूपकार जावन गरजेवंत सवे आमी ताचो मोग शिपडावंक, ताची बरी खबर दिवंक, तांकां धीर दिवंक, तांच्यो गरजो पळोवंक आमकां आपयता. आनी हेच बागेंत जेबाजान आपल्या जिवितान ओळखलें. ताचें मन आसलें श्रीलंकेन वचून, आनीक ह्या मना प्रमाणे परवानगी मागली, पूण पयलीं ताका ती परवानगी दिवंक ना. आनी वडिलाचे कुशे प्रमाणे तो मंगळूराक गेलो. तुय देवाचें उतर परगटलें. पूण वेळ आयलो तेन्ना जेन्ना देवाचे कुशे प्रमाणे ताका सेलावांक वयचें पडलें तेन्ना तो गेलो. थंय आडखळी ताच्या जिवितान आयल्यो, पिडा आयली, बुडलो, आनीक शेकी तो श्रीलंकेक फाटीं सरूंक ना, चलत रावलो. आडखळींक पार केलो आनी आडखळींक पार करून ताणें उपरांत क्रिस्तांवांक सोदले. भिरांत आसली, कित्याक जे ओलांदी सरकार आसलो तो कातोलिकां आड आसलो. जे दुसरे धर्माचे आसले तांकांय तांचे कडेन बरेपण नासलें. पूण भियेलो ना, फाटीं सरलो ना, आपलें काम करीत रावलो.
त्या त्या संदर्भान ते सिट्युएशनान कसो जबाब दिवचो ते ताणें आपल्या देवाचेर पातयून पावलां मारली. आयज भाव भयणीनो, देव आमकां अशेंच शुभ वर्तमानाचे परगोटणार जावंक आपयता. आमचो पाप साहेब म्हणटा आमी बोरवाशाची यात्रेकारां, आनी बोरवाशाची यात्रेकारां कशीं आमी आयज दुसऱ्यांक जेजू दिवपाची गरज आसा. आनी जेजू दुसऱ्यांक दितना, बरें काम करतना आडखळी आमच्या जिवितान येतल्यो. कोण आमचेर गाराणी घालतले, कोण आमच्या वावराचेर आडखळी हाडटले, पूण भिवंक गरज ना. जेजू आमच्या सांगात आसा. जेजून बरें केलें पूण ताचेर देंवचार आसा. तो देंवचाराचे पदवेन तें करता. ताची मोत उडल्या असली ताची गाराणी घातली आनी शेकी ताका दुस्मान कसो जिवेश मारलो. आमच्याय जिवितान अशेच आडखळी येतल्यो आनी हे आमी देवाचें उतर परगट्टना आमकांय अशेंच जातलें. आतां देवाचें उतर परगट्टा म्हणटा तेन्ना आमी आल्तारार येवन, पुलपित्रार येवन परगटूंक जाय, नाक्यार वचून परगटूंक जाय ना भाव भयणीनो. आमी जूय आसां, जे सिट्युएशनान आमी आसां, आमच्या भेसा प्रमाणे आमी ते परगटूंक जाय. आमच्या घोराब्यांनी एक बरो बापूय जावन, एक बरो पती जावन, एक बरी पतीण जावन, एक बरी आवय जावन, एक बरी धूव जावन आमी जेजूक परगटूं येता. जेजूचें खालतेपण, जेजूची सेवा आमच्या घरांनी आमच्यान करूं येता. आमची हीच सेवा आमच्या वाड्यांत, आमच्या समुदायांत आमच्यान करूं येता. मिसावांक वचूंक आमी चिंतचें न्हय. देव आपयता जाल्यार वचूंक जाय, पूण त्याच बरोबर पयले आपल्या घरा, आपल्या वाड्यांत, आपल्या गांवांत हें काम आमी सुरू करूंक जाय. दुसरी वस्त म्हणल्यार अनिती आड आमी झुजूंक गरज. अनिती जंय अनीत जाता ती अनीत पयस करूंक, आनी जी कोण कश्टावतात तांकां कशी भाशेन सोडूंक, तांकां आपल्या पांयार उबे रावंक शिकोवंक आमी वावुरची गरज आसा. तशेंच जी जूय समाजीक सेवा करूंक जाय ती बी करूंक आमी तयार आसूंक गरज. समाजीक सेवा करतना जायते फावटी आमच्या जिवितान आडखळी येतल्यो. दुसऱ्याचो सहकार मेळचो ना, पूण असल्या वेळार जेजू आमच्या सांगाता आसा. भाग्युंजेबाज दिरादीक शुभ वर्तमानकार जालो, काळजीदार तो. हीच काळजी आमकां मेळून घेवया, देवा लागीं मागुया आनी हेच काळजीदारपणान आमी आमच्या जिवितान जेजूचें जिवीत जिवंक, जेजू सारकें जिवीत जिवंक, दुसऱ्याची सेवा करूंक, तशेंच आमच्या उतरांनी जेजूक परगटूंक, ताचीच बळ, ताच्याच आदारान आमी फुडें वचत रावया. सगळीं उबी रावया. दिरादीक गोवाय जावंक आमकां देवाचो आदार जायच, तर ह्या वेळार आमची कांय मागणी देवा मुखार आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. आपल्या जिविताचे देखी आनी चाली वरवीं तांणी जेजूक उतरांनी आनी कोरण्यांनी परगटूंक आनी ह्या वरवीं जेजूचे खरे परगटणार जावन जेजूक साक्षी दिवंक देवाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आमची गावत कर.
आमच्या सरकारी सेवकांनी दर एका मनशाक आपलो धर्म वेंचूंक आनी जियोवंक कसलीच आडखळ हाडिना जावंक दर एका धर्माक आपल्या धर्माची परवडणी करूंक सत्या दिवंक तांच्या मनाक उजवाड दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या गोंयांत आनी सांकवाळेंत जायते तरेचें गुलामपण आसा. अदीक करून इगोर्जेच्या बाटां विशीं दुस्मानाच्या नाडपणांतलीं सुटूंक आनक्या बाटां सरशीं आसलोलें गुलामपण भाग्यंत जुजेवाजाचे विनवणेन सोंपोवंक देवाचो आदार मागुया. आयज दिओसीस मिशनर धर्मा मदें संवादाच्या वावरा पासत आनी भाग्यंत जुजे वाजाची इस्ट इस्टिनी फ्रेंड्स ऑफ सेंट जोसेफ वाज टिम्स ऑफ एवंजलायझेशन ह्या वावरा पासत प्रार्थाव तेदना आयज मिसा भेटेंत वांटो घेतल्या कालांगूट आनी आल्दोना वाराडांतल्या भावां भयणी पासत मागुया. दयाळ बापा तुझ्या बऱ्याची मागणी आमची. भोव मोगळ बापा, ही आमची मागणी तुजे मुखार घातल्यान ती तूं दोयेन आयकून घे आनीक तुजे पुताचे प्रचार करपी शुभ वर्तमान परगटपी आमी सदांच जावंक आनी काळजीदारपणान आमी वावरूंक आमकां तुजो आदार आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमची दाना याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया मातयेचे बागार करूंक. Bangar koro, shobdai tu ekasutra, magi gulam chichide, bangar korpo vitratmya, doya baba, bukti pona. म्हज्या बाबडीने म्हजें तुमचें बलिदान सर्पविदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहीक आमच्या नातले पवित्र विचार देवाक सर्वेस्पर मानग्यो. भोव मोगाळ बापा, सांजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानाक तुका आमी भेटयता. त्या देण्याचेर कोणवाळेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितोळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमच्या दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवंतपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया.
सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोर पदवीदारांचा असण्याचे देवा सोर काणीन सोरता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जुजे वाज ह्या तुज्या भक्ताचो मनान उगडास करून तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय ताचे पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकोवण आमचे गिन्यान उजवडायता ताच्या मागण्याच्या दरमान आमकां तूं सांबाळटाय देखून देवता आनी भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Dobarazzo, sorvesporto, sorgani sonsar polla tuja wojwowa, unsuni, tu kasoj zor, sorvespora czynawi, jedna taka zoj, unsorgi, tu kasoj zor. बापा खरंच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराचे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bawartaco good porgotuja. Gesù melo, Gesù život sala, Gesù nowianie tolo. Gesù melo, Gesù život sala, Gesù nowianie tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी परजीवनपणाचो भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आनी सिमियाव आमच्या गोवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणांचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकूट कर सगळ्या मेल्ल्यांचो उगडास करात तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोड जोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवन सुसे भाग्यवन धर्मदूता भाग्यवन सुसेवाज भाग्यवन फ्रांसीस शावियर भाग्यवन सांतातून आनी सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजे मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
ह्या जेजू वरवीं ह्या जेजू सांगता ह्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनाक. जेजू आपल्या शिसांक मनशांक दवरता तसले कारवी करून देवाचें राज परगटूंक सुरू करता. हेंच देवाचें राज आमचे सवे येवं म्हणून आतां जेजूच्याच उतरांनी बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सुगीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या बक्षिसांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडनाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या आनी आमकां बरो वशोत रेखताव. तर आमकां आमच्या दर काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचे दिश्ट घाल आनी तुजी कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तो जेत आनी राजवो चलयताय सासनाच्या ससनाक. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळी सुभागी पावना. कातोलीक धर्मान बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कोमन्याव घेवंक फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शिवूंक फुडें सरतना गीत गावया जेजूशी येया. Tu è gloria
तूं आमचो विस्वास तुझेशी येता जेजू आमचेशी तूं राव जेजू तूं एकलोच आमचो विस्वास तूं आमचो विस्वास प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा सांजे वाजाक मान दिवन ह्या नोवेनाच्या दिसा संतोषान आमी वांटो घेतला. त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडून नवे बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे पोरी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भाव भयणीचे सरवणीचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक दिरान आमी फुडें वचोचें कोर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी बसूया. ही संदी घेवन आमी दिनवासतांव खास करून आयची मिस्ताची भेट भेटयलेल्या सगळ्या यादनीक हांव पासत अदीक करून मेन सेलेब्रंट फादर नेल्सन सिक्वेरा शिक्षक रायदूरचे सेमिनारींत वेळ काडून आमच्या मोदेकात आयले देखून आनी मिस आमचे पासत भेटयली त्या पासत आनी हेर सहभागेलीपणान वांटो घेतलेल्या यादनिकांकूय आमी दिनवासतांव आनी तुमकांय समेस्तांक बरे भाशेन शिताबेन तुमी मिसाचे भेटेन वांटो घेतल्या पासत कांय कळोवण्यो ज्यो आमी जाणाव पूण उगडास कोत्ता आमी आमचे नोवेनाचो वेळ एपुरी 6:7:9 हे रोमारीचे मीस सांजे 4 हे रोमारीचे मीस 6 वाजता इंग्लीश भाशेन. दोपाजीक परबेचे मीस 16 आमची मिसां हे बरी 5, 6, 7:15 8, 8:30. दोपाजीक परबेचे मीस 10 वाजता. हे मीस भेटूंक आमचे आर्चबिस्प आनी आदारी बिस्प आसतले. मीस सोंपल्या उपरांत ओरातरीच्या कुराण 2:12 वाजता आनी मीस आसतले. सांजे 4 वाजता हांगासर मीस कोंकणी भाशेन इंग्लीश भाशेन 5:30 वाजता. कांय सवलती ह्या जाग्या विशीं पाद्री आमकां आसात हांगासर ह्या पेंडोलांत लागींच कुमसार करूंक आमी कुमसार जावंक मागता गरज तांणी. त्या उपरांत ताचे फाटल्यान आनी एक पेंडोल आहा थंयसर मिसां दिवंक उपकार मागणी विनोदी देणगी म्हणल्यार डोनेशन्स दिवंक आमच्यो माद्री भयणी आमकां आदार करतात. आमच्या स्टॉलान धर्मीक वस्तू आमकां मेळटात. भाग्योन जुजेवाजाचो वर्सावळीचो कॅलेंडर मागण्यांचो जेलो आनी हेर धर्मीक वस्तू. भाग्योन फ्रांसीस शावेराचे रॅलिकेक लायलोले कांय पोस्टर्स आनी सोविनियर्स आमकां स्टॉलांत विक्रेक आमकां मेळटात. फर्स्ट एड सेल पिवपाक उदक टॉयलेट्स फेरी हे सगळे आमचे सेवेक आसा. तेच भाशेन सेंट जोझफ वाज कॅन्टीन आमकां
आसा ताचोय आमी फायदो घेवचो. मागीर जोसेफाचे रेलिकेचो आनी मुर्तीचो आमी उमो घेता मिसा पयलीं वो मिसा उपरांत बावार्थान आनी बोकटीन आनी मांडावळीन आमी तो घेवचो. नोवेनाच्या दिसांनी ते परबे मेरेन बागेवन जोसेफाची सांतवार ओरातोर सोमेस्तांक उक्ती आसतली सकाळीं 7:30 ती 1 आनी सांजे 3 ती 7 वाजो पर्यंत. कोणूय वाचपाक करूंक सोदता जाल्यार सिस्टरींक साक्रिस्तीन तुमी मेळचे. तुमच्यो वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. सांडलोली वस्त कोणाची मेळ्ळी जाल्यार आमकां तुमी गमोवचें. एक कोणाचें सांडलोली भांगाराची वस्त मेळ्ळ्या ती तपासून तुमी व्हरची. युट्यूबाचेर ही सगळीं मिसां आमकां पळोवंक मेळटात. आमचे व्हॉलंटियर्स आमकां गमयतात, आमकां सुचयतात. अदीक करून मोटरसायकल पार्क करपाक तांचे आमी आयकूंक जाय. हांगासर पेंडोलांत आमी बसूंक आमची दुसरी व्हॉलंटियर्स आमकां गायड करतात, आमकां सुचयतात तेन्ना आमी फुडें येवपाक बसूंक जाय. आमी मिसांनी फुडें बसपाक परतून संवय गेल्या आनी तुमी आतां ह्या मिसाक फुडें बसल्यान पळोवपाक एकदम बरें दिसता. कोणूय पेंडोलाचो वो फुलांचो खर्च आमकां दिवंक सोदता जाल्यार आमकां दिवचो. कित्याक आमकां जाय तो दिसपेस जाता पेंडोलाक आनी फुलांक आनी हेर दुसऱ्या वस्तूंकूय. तेच भाशेन ह्या वर्सा आमी येवजिलां बागेवन जोसेफाचे बापायचें घर ओरातोर आमी म्हणटा, जंय आमी हांगासर मिसाक येयल्या उपरांत थंय आमी वयता. ताची दुरुस्ती करपाचो वेळ पावला. म्हणटकूच आमकां तुमच्या दुडवांच्या आदाराची गरज आसा आनी ह्या आदीं तुमी आमकां जायतो आदार दिला आनी तुमच्याच आदाराचेर आमी पाती येता. आनी एक फावट तुमकां सगल्यांक आनी आमच्या पाद्री बाबांक दिन वाजता देवाचो आशिर्वाद घेवंक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजू क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बागेवन जोसेफाचे नोवेनाचे मागणे सगळीं बरोबर म्हणुया. मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आपल्या दोयाळपणाच्या ओजापांनी तुज्या उतराचें भी मनशाच्या काळजांनी भोंवतलें. ताच्या पावलार पावल दवरून तुज्या सेवका बागेवन जोसेफान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी अखबार मारयेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कोरण्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून बागेवनपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिको मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी सोदोसता आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता. ओगीच रावन आमची गरज देवाक सांगुया. हे मागणी आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेताना गायन करुया जोसेफाचा आमच्या बाबा. आमच्या बाबा विनोद्या तुझी मोजूक पावो साक्षी दिवं जेसू बाबाक पोरसू उर्बेन बोर आमकां सागोय. जोसेफाचा आमच्या बाबा तुझे पासो आगा मोयमा बापाची पवित्र आत्म्या आर्गा